कायलाय पे करपाची तेन्ना घुमून आयलें की मायनींग लीज रिडक्शन जे 15 डिसेंबराचे सरकारान कोत सांगलोलें तें कांय जावंक ना. तांणी सांगिल्लें 7 ते 8 मायनींग लीज रिडक्शनाक काडटा. हांवें मायन ओनरांक कायारांक सांगूंक सोदतां वर्करांक ओजारांनी लोक डायरेक्टली इनडायरेक्टली मायनिंगाचेर डिपेंड जाता. पूण पावटी आमी सरकारान सांगिल्लें आयकिना. इलेसा बंगले जाली 6 म्हयन्यान मायनींग सुरू जाता. ताजे पयलीं सांगलें इलेसा बंगले पावता तेन्ना 3 म्हयन्यान सुरू जाता. लोक बाड्या खूब उडयताय कित्याक हांव जाणो जे मायनींग डिपेंडंट जे आशिल्ले डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट जे ताजेर आपलें पोट भरतले आयज ते सारके सफर जाल्ले आसा. जायते जाण तांकां हार्ट अटॅक जावन मेले हांव न्ही कडेन जीव दिले जाल्यार. हे आनी खंयचे स्टेटीन जर जाल्ली जायत कितलेच लोक जीव दिवन वचपाचे. हांवूय लोकां कडेन मागता आनी हांव देवा कडेन मागता देवा हे आयज ना हाल्या पोती सुरू कर. कोंतान लोक जे पोट भरतले आनी आयज सफर जाता बिकॉज ऑफ दीस तांची सफरींग एलिविएट कर उणी कर. दुसरें काल हांव जेन्ना गेलो पणजे आशिल्लो तेन्ना 200-300 सुमार अंगणवाडी वर्कर्स हिंगा बसलोले आसा. फाटले कितले दीस जाले ते बसता. आमचो सरकार व्हडले उलयता इतले नवे जॉब घेतात. पयले हेजे वर्किंग 10 वर्सां 12 वर्सां फकत 10,000चेर आनी कितें मेळटात ते दे आर लायक अदर गव्हर्मेंट सर्वंट्स. तांची इन्क्रीज करात. तांचे डिमांड जे आसा जायते डिमांड आसात. आय वेंट थ्रू सगळें तरी जायना जायत एटलीस्ट तांकां डिस्कशन करून कम टू सम टर्म्स. दे वॉन्ट पीपल टू सफर आनी फकत आशिवासना आनी तांगेलें कांय ना. दुसरें ड्युरींग कोवीड कितल्या नर्सींनी काम केलें. कितले हेर जे वर्कर्स आसा मल्टीटास्क स्टाफ आनी कोण म्हणू नाका. तेन्ना डेंजर आशिल्लो तरी आसतना लोकांच्या मोगान जावं तांकांय सीबीसीची गरज पयशांची गरज तांणी इतली डेंजर आसतना काम केलें. आनी आयज पळयल्यार जायते एडवर्टायज जाल्ले आसात पोस्ट. हांव सरकाराक मागता आनी मंत्र्याक चीफ मिनिस्टराक प्लीज ओपन युअर आयज शो दॅट यू हॅव अ हार्ट. गिव देम प्रेफरन्स. आनी सुबेज जाल्ल्याक नवे तुमी दियात. सगळे बरें काम करतल्यात. वर्क चार्ज we have got those of San Antonio nurses. They have been working for 5 years, some of them 3 years. What astonishes me is all of us were scared. People were running away from each other because of COVID. And they were the saviors. And today, when posts are there, posts are being filled, you totally keep them aside. तांकां कोणशा धरून तुमी नवे मनशांक घेतात. एकदम वायट जावन आसा सो हांव उलो मारता सरकाराक तुमकां इल्लें कॉन्शियन्स आहा म्हूण दाखयात आनी हांकां पयलीं प्रेफरन्स दियात.
because they have been working. आनी हांव जायते पाटी सांगलां हांव चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना जे 5 years in above जे वर्क करताले तांकां सगल्यांक हांवें पयले रेगुलरायज केले कित्याक जेन्ना इतले वर्सां जाले म्हणटूच ते नवे कडेन जॉबाक वतात तेन्ना many of them have crossed the age पूण ते टायमार तुमकोडे जॉइन जाले सो तेन्ना हांव मागतां पयले तांकां प्रेफरन्स दिया हो सरकार म्हणटो whatever we talk it falls on deaf ears कित्याक सगल्यांक म्हायती आसा जेन्ना कोविडान इतले ऑक्सिजन ना जावन लोक मेले रिप्लाय आमी पळयल्लो आसा की एकूय बरोवंक ना आयज पर्यंत थोड्यांले ते पयशे मेळूंक ना जायते फावटी हांवें सांगलें तांकां जाता तितले बेगीन हे पयशे फारीक करुया आनी सांगून ते भशेन हे पळय हेचे आमचे डिमांड जे आसात आंगणवाडी ते जाता तितले बेगीन पाटली तरी सॉल्व करून तांकां ताचे कामाक बसली कित्याक कोविडा टायमार पर्यंत तांणी काम आपलें बंद दवरलें तिसरी तुमी आतां पळयल्यात आमकांय जाता तुमकांय जाता ही कनेक्टिविटी जी आसा फोन खंय येता व्हडले व्हडल्यांक उलयतात सगल्यांक बोर बरे हेचो मोबायल फोन आसात पूण एक फावटी एकूय फोन मेळना काडटा फोन गेलो कितें उलयता तें कांय समजना सो हांव आमच्या सरकाराक उलोवंक मागता की केंद्राचे नोंदणी काडात आमी हाडलें एमपीनी आनी ही कनेक्टिविटी इम्प्रूव करुया आखो संवसार 5G पावलो आमगेलें 4G कांय ना वायट बट लेट द कनेक्टिविटी बी देयर खेड्यांनी ना तेन्नाच थंय पणजी मात मेळना एक भायरेच पडटा कॅन यू इमॅजिन इन 21st century such a thing happening आनीक दुसरें हांव सांगूंक सोदतां की आमचे सोंसऱ्यार गार्बेज आयज पर्यंत तें क्लियर करूंक ना 94 आयज सांगता तुमकां हांवें 30,000 जमीन घेतिल्ली थिंगा वयर कित्याक नवे सुवातेर कोण घालूंक दिना ताजे पयलीं आमी केपें बाली सुवात घेतलोली नियरली 2 lakh हांवें लोकांक सांगलें 2 लाख सुबे पण 50,000 ऑराय 1.5 लाख तेन्ना BJP ते मागीर करूंक दिवंक ना थिंगा मनीस ना तो नाच कोले पर्यंत नासले थिंगा कित्याक थिंगा बीग ते मायनींग काडलोल्यो सुवात्यो एक मनीस नासलो तें जायना म्हणटच मागीर हांवें ही जमीन घेतली 30,000 एक्वायर केली ट्रिटमेंट करपाक लोकांक बरें दिसूंक ना कित्याक मुगे एक ती वस्त उरलोली एन आय फेल्ट की हांवें ती करपाक जाय तेन्ना मागीर हांव थोडे वतांनी एलियस हांव पेटयता पूण आयज पर्यंत तो गार्बेज डंप वयर दाखले आहलो ती आयज तो पॅरलल माउंटेन जाला आनी हांव सांगूंक सोदतां थोडे कडेन समजत की एमपीच्यान काडूंक जायना ना एमपीक पावर ना तें काडपाक हें MLAन आनी हिंगाच्या सरकारान करपाक जाय तें कुर्तोरी पडना तें फातोरदा पडटा पूण ताची घाण कुर्तोरे लोकांक रायच्या लोकांक राशोलच्या लोकांक मागदोंच्या कोण पासाक ताका खावपाक जाय हांव हें कित्याक सांगता थोडे सोमताय एमपीन कित्याक काडूंक ना हें एमपीचें काम न्ही आनी आमकां थिंग पयशे मोडूंक मेळना तेन्ना हांव मागतां जे आयज हिंगा आनी कोण कोण आयल्या की आमी हें कोतलात तें कोतलात ते सांगतात तांच्या गांवांनी वचून पळयात तांणी कितें करून दाखयलां
आमचे सरकार जेन्ना दिगंबर पडलो दुसरे आशिल्लो चीफ मिनिस्टर तेन्ना गोंयचे रीण आशिल्लें 7,000 crores. आयज तो लोन जाला 23,000 crores आनी वाडत वता. देखून हांव जनतेक आनी त्याच बरोबर आमच्या सरकाराकूय सांगूंक सोदता हे रिणाचें वजन लोकांच्या माथ्यार घालनाकाय. मायनींग बेगीन सुरू करात कित्याक तो रेव्हेन्यू जो वाडटालो आयज ना. वी आर टोटली डिपेंडिंग ऑन टुरिजम, हॉस्पिटॅलिटी, मे बी ऑन फार्मास्युटिकल्स. सो हांव लोकांक उलो मारतां हो सरकार जो आसा बोंडोली सरकार फकत इन्शुरन्स दिवपी आनी पयर सांगली तांणी आमी दिवड बांदतल्यात हें कोतल्यात तें कोतल्यात. सरकार आहा तो बरें गव्हर्नन्स दिवपाक करप्शन फ्री म्हणटात. हांव चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, मंत्री आशिल्लो, कोणाक एक पयसो घेवंक पूण करप्शन फ्री कोण भायले रावन म्हणपाक सोंपें. जाणें कांय पोस्ट पडोवंक ना तो करप्शन खंयच करतलो. करप्शन फकत एक मंत्री, चीफ मिनिस्टर, इवन a सरपंच can do, not others. देखूनच एक म्हणणें आहा तुका करप्शन करूंक मेळून तुवें करूंक ना त्या मनशाक वालोर. तुका केन्ना चान्स मेळूंक ना तूं करप्शन खंयच करतलो. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागतां गेल्ले फावट म्हणलोलें आमकां करप्शन नाका, आमकां जाय गूड गव्हर्नन्स. खंयच्या ऑफिसांत गेलो पोस्टो बेगीन मुखार वचपाक. हें काँग्रेस सरकारान करून दाखयल्लें. काँग्रेस सरकारान उदरगत करून दाखयल्ली. वी डोंट गिव एश्युरन्सीस, वी परफॉर्म. ह्या सरकारान दे लीव ऑन योर एश्युरन्सीस. तेन्ना म्हणटा गोंयकारांक जायत जागे जे कोण नवे येवन सांगतात आमी हें करतल्यात तें करतल्यात तांकां एकूय विचाराय तुमची स्टेटींग कितें केल्ली आसा. आमचे हांव आसतना CM आसतना हांवें बॅगींग बंद केल्लें. एअर स्टेट्यो आसा ते पळयल्यार हायस्ट नंबर ऑफ बॅगर्स आर इन दोज स्टेट थिंग बंडोल म्हणटाय ताका. एज आय सेड लास्ट टायम a known devil is much better than an unknown one. हे म्हणून सगळ्यांक हांव देव करूं. Any question? So the 30,000 rupees for bus 30,000 which is required at Sastra. What do you want? No. ती त्या न्यूजा करून बदललो म्हणून तुका दिल ना ताणी. So what I am saying is आतां आनी खंय घालपा आहाय कोणाक घाल्याय आनी तें काडाय. इतू वर्स पर्यंत 30,000 यूज करें. नो नाव ती कोण म्हणना. ती तेंकां. There was objection. I even lost election. पूण हुई ना मोडे थिंग आनी गेयाय कोणाक थिंगा गार्बेज काडाय. Nothing almost. तूं दिसता वचत पळय. 3 months later, it is almost nearly. Almost. याचो शेजार सांगतले वचो आयला 1 minute. तुम गाड्यांत मरे थिंगा वास येत मरे. They are suffering everything. I know, they do whatever it. there is below, that is all RTM. It will go to Karnataka. It will go to Karnataka. Karnataka. No, all the RTM is going to the cement factory. At the most 5 minutes, they say. नाजाल्यार at the most thing म्हणल्यार ह्यो सरकारान at the most कितले म्हणलो आतां जातरी मागीर होय. इंग्लिश सरकारान काय करून ना दिगंबरान काडपाची 5 वर्सांची मागीर केली. आतां 10 वर्सांन कितें केलें. म्हणजे काडटा न्हू. आयज ते 10 वर्सांन सांगताय आतां आमी हें कोत्ताय तें कोत्ताय. यू आर हियर वेल देव 10 years कित्याक करूंक ना. जॉब आतां लोकांक फटोवपाक जे कोत्ता डिमांड मेळाय ते तांणी पयले हे कोर्स पयलीं कित्याक करूंक ना. Some of the candidates as ticket aspirants for the Putpalli seat, they say that they are opposed to family raj. Tickets should not be given to the family members of those who are on the जाल्यार कोण म्हणटाय ताका म्हण कोणाच्यान तोंड धरूंक जाता. फॅमिली राज म्हणलो दितरी हांव इंगना हांव दिल्ली. सो फॅमिली राज जाय. आय एम नॉट हेर घरान 2 MLA दिले तेचो म्हाका जायना. हांव MP
आनी मुगे पुता मेळ जाल्यार तो MLA. So that will be the Yes.